मॉर्निंग। हांव रमेश अंजुनचो। हांव आसा आसगांव। तर हांगासर आसगांव अंजुना वागातर गुड मॉर्निंग एक्सिडंटान जाता, पूण गाडी जे हिसपान रावला डायरेक्शनान सगळ्यांक हांवें दिसता की उलयताले की एक्सिडंट जाला आनी उजो लागला, पूण हांगा हे आसगांव ह्यो एक्चुली इन्सिडंट जाला एज पर हांगासले म्हाजे सोर्सिसान सांगला की एकाक जाला आनी तो कोण तर भुरगो आल्दोनचो। आनी तरी सांगता पुलिसां कडेन वचून हांव कन्फर्म करतलो, पूण हांगासले भुरग्यान म्हाका दोगा तिगांनी सांगला की हेर अटॅक जालो आनी उजो घातलेलो आहा, तेच्या फाटल्यान कोण तरी पडला। इन्सिडंट कितें जाला तें खबर ना एक्झॅक्ट। आनी जाल्यार आसगांव आमचो आसगांव खंयचो चर्च स्कूल आहा आमचे हांगासर आसगांव युनियन हायस्कूल, तेजे पयलीं तर लेफ्ट सायडीन दिसतना ग्रुपांनी व्हायरल जाला की एक्सिडंटान उजो लागला, पूण एज पर हांगाच्या सोर्सिसान म्हाका सांगला की हांगासर तेका अटॅक जालो। तेजे इन्सिडंट तेजे कित्याक ग्रुप्स जाल्ले, 2 ग्रुप ती कांय खबर ना। पुलीस स्टेशनान वचून कन्फर्म करता एक्झॅक्ट कितें जालां। आनी गाडयेचो तुमकां नंबर हांव अपडेट करता, सायडीन पळोवंक शकता तुमी। महिंद्रा बोलेरो गाडी ती, नंबर मातशें दिसता आनी तुमकां ते फोटो घालता सायडीन।